उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. ओवेस्वर 35. देवान जाकोबाक अशें सांगलें, हांगासरलो भायर सर आनी बेतेलांत वच आनी थंय ठिकाण कर. तुज्या भावा एसाव कडचो तूं पळून वेतालोय तेन्ना तुका दिश्टी पडलोलो त्या देवाक थंय एक वेदी बांद. जाकोबान आपल्या कुटुंबाक आनी आपणा बराबर आसलोल्या सगल्यांक अशें सांगलें, तुमचे मोदें आसात त्या पोरक्या देवांक भायर उडयात. नांवान शुद्ध जायात आनी तुमची आंगावली बदलात. आमी आतां भायर सरून बेतेलांत वचूंक जाय. हांव दळदीरपणाक सांपडलोलो तेन्ना म्हाका दिश्टी पडलोलो आनी हांवें ताकलां ती वाट चलूंक म्हाका आदार दिलोलो त्या देवाक थंय हांव एक वेदी बांदतलों. तांणी आपणाचे आदीन आसलें तें सगळें पोरके देव जाकोबा कडेन दिलें आनी तशेंच आपूण घालतालीं ती कानांतलीं दिलीं. शेकेमा लागीं एका सिंदूर रुखा पोंदाक जाकोबान ती पुरली. जाकोब आनी ताचे पूत थंयचे भायर सरून वेताले तेन्ना देगेमेरेच्या लोकांचेर भिरांत आयली आनी तांचे फाटीक ते लागले नात. जाकोब आनी ताचे बरोबर आसलोलीं ती सगळीं कानानच्या देसांत लुजाक मुणगे बेतेलाक पावलीं. हांगा ताणें एक वेदी उबारली आनी ते सुवातेक एल-बेतेल नांव दिलें, कित्याक तो आपल्या भावा सरशिल्लो पळून वेताना देव ताका ह्या जाग्यार दिश्टी पडलोलो. देबोरा रेबेकाची नर्स मरतच तिका दोखीन बेतेलांत एका आसण्याच्या मुळाक पुरलोली. त्या पासत ताका दुखाचो आसोण हें नांव दिलें. जाकोब पादान आरामांत थावन परतून येतच आनी एक पावट ताका देव दिश्टी पडलो आनी ताका आशिर्वाद दिलो. देवान ताका म्हणलें, तुजें नांव जाकोब, पूण ह्या फुडें तें इस्रायल जातलें. तर देवान ताका इस्रायल असो नांवाडलो आनी म्हणलें, हांव सरपदवेदार देव, तुका जायतीं भुरगीं जावं. देस्पर्जा तुजे थावन उत्पन्न जातल्यो आनी तूं फारावचे वडील जावन आसतलोय. आब्रामाक आनी इसाकाक दिल्ले ते गांव तुका आनी तुजे उपरांत तुजे सोस्तीकूय दितलो. मागीर देव थंयचो कडसरलो. हांगा देव उलयलो त्या जाग्यार जाकोबान उगडासाक एक फातराचो खांबो उबारलो आनी ताचेर सोरो आनी तेल वतून तो देवाक भेटयलो. ह्या जाग्याक ताणें बेतेल नांव दिलें. उपरांत तीं बेतेलांतलीं भायर सरून चलूंक लागलीं. एफ्राता पावपाक थोडी वाट आसतना राकेलाक पोरसूतपणाच्यो कळी येवंक लागल्यो आनी तिचो बालोंतेर त्रासांचो जालो. हे तिचे कोश्ट वाडोन वयतच वैजिनीन तिका म्हणलें, राकेल, तूं भिवू नाका, तुका आनी एक पूत जल्मला. पूण ती मरणाच्यो ओडी सोदताली आसतना तिणें भुरग्याक बेनोनी हें नांव दिलें. पूण ताच्या बापायन ताका बेंजामीन नांवाडलो. मेल्या उपरांत राकेलाक एफ्राता वेतोल्या रस्त्याचे कुशीक पुरली. हे सुवातेक
आतां बेथलेहेम म्हणटात. तिच्या उगडासाक जाकोबान थंय एक फातर उबारून दवरलो आनी आयज पासून राकेलाचो फोंड अशें दोखोल करता. जाकोब थंयचो कोरसल्लो आनी एदेराचे मिनार आसा ताच्या दुसऱ्या अर्दान आपले तंबू मारले. जाकोब ह्या गांवांत जियेतना रेउबेन बिलाशी न्हिदलो. ही ताच्या बापायची दुसरी बायल. जाकोब ही खबर आयकतच बरोच तिडलो. जाकोबाक 12 पूत जल्मले. लियाचे हे: रेउबेन जाकोबाचो मालगडो, सिमेओन, लेवी, जुदा, इसाकार आनी झेबुलून. राकेलाचे हे: जुसे आनी बेंजामीन. बिला राकेलाचे चाकरणीचे, दान आनी नाफ्ताली. जिल्पा लियाचे रावयलोल्याचे. गाड आनी आशेर हे सगळे पादान आरामात जल्मले. जाकोब मामरे गांवांत हेब्रोना लागीं आपल्या बापायशी गेलो. हांगा आब्राम आनी इजाक जियेल्ले. इजाक बरे म्हातारे पिरायेर 180 वर्सांचो मेलो आनी एसाव आनी जाकोब ताच्या पुतांनी ताका पुडलो.